फेर्नांदीस, सरपंच ऑफ बारका. रात म्हाका आफ्टर 10 o'clock एक फोन येयलो वॉर्ड नंबर 7. हांव वॉर्ड 5 आहा थिंगा. सेईंग दॅट जुरी सायडीन हाकें लासून कापा जात म्हूण. जुरी लोकांक खबर आसलोली बट तेणी कांय एक्शन घेवूं ना. सो आफ्टर तेणें कॉल केलो म्हणटरी हांवें झुपूच करून फायर डिपार्टमेंटाक कॉल केलो आनी फायर ब्रिगेड आपयली. दे केम अराउंड लायक आफ्टर हाफ एन आवर. मागीर लोक आसलो आमगेलोय विलेजी तूं वॉर्डांतू लोक आसलो मुजबार आसली ती. आनी फायर ब्रिगेडीन येवन पालयलो, काट ऑफ केलो. आनी मागीर हांव थँक्यू म्हणूचो दिता ज्युलरीन बाय आमगेलें वॉर्डांतूलें. तेणें म्हाका झुपूच फोन मारलो. सो हांव लोकां कडेन मागता थिंग वच जावन खंय पयलीं विडियो काडून गेले लासोत म्हणून. बट कोणें फायर डिपार्टमेंटा कोणें हें केलें ना, फोन केलो ना. सो तेणें म्हाका मारलो म्हणटरी हांवें झुपूच करून फायर ब्रिगेड आनी तो उज पालयलो. सो हांव ताका थँक्यू म्हणूचो दिता. आनी अशें करून लोकांनी कोणें चोयलें जाल्यार झुपूच करून एक 5 मेंबरा वा सरपंचा मातशें कोडीत करचें. कित्याक हें लासोल जाल्यार